हांव आसा खुर्साडार बस स्टँडाचेर आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता ही ओपन स्पेस जी आसा ती ओपन स्पेस हांगचे जे लोक येतात बस स्टँडार लोक येतात ह्या बाजारांत लोक येतात ते खंय तरी मुतपाक यूज करता आनी जे सायडीच्यान जे बसीचे ड्रायव्हर आसात जावं ह्या शॉप ओनर आसा तेंची कंप्लेन आसा की खंय तरी हांगा मुताचो वास मारता टॉयलेट हांगाच आसा तेकोना आसा खंय तरी पयशे दिवपाक पडटा म्हणून हे जे परप्रांतीय लोक जे आसात म्हणल्यार जे दुसरे स्टेटीचे लोक आसात ते खंय तरी हांगा येतात आनी मुततात आनी त्या खातीर हांगा सगळे जे परिसर आसा जे लोक हे बस स्टँडार बसतात आनी जे इवन के टी सीचे लोक आसात ते कंप्लेन करतात की हांगा एकदम घाण वास मारता खंय तरी हे मुतपाचे जे हे आसा लोक येतात मुतपाक तेंका खंय तरी थांबोवपाक जाय आनी जे टॉयलेट आसा तेजी यूज करपाक जाय अशें ते म्हणटा पूण अशें आमी पळोवंक शकना आतां पळयात हो येयला आसा हो तो म्हाज्या फाटल्यान तो हांगा तुम्ही पळोवंक शकता दुसरे स्टेटीचो मनीस आसा तो येतलो डायरेक्ट मुततलो आनी वयतलो पूण खंय तरी प्रशासनान बीन हांगा एक खंय तरी जाळी मारून ही एरिया जी आसा ती खंय तरी बाळकोन दवरपाची गरज आसा नाजाल्यार दुसरे दुसरे जे फॉरेनर्स बी हे बस स्टँडार केन्ना येतात तांकां असलो वास येवचो न्हू आनी जे गोवा स्टेटीचें नांव आसा तें खंय तरी घाण जावचें न्हू अशें दिसता सो गोमंतक टी व्ही खातीर गौरे सतरकर.